Like, subscribe, and get notified. A statue of Saint Francis Xavier was stolen from a grotto of Denville Pereira on Monday, 3rd March at Amona, Cape Aim. Initially, the complainant did not pursue the case further due to assurances from the Cape Aim PI that the robber would be found. However, after no action was taken, the complainant followed up on Thursday, prompting the PI to finally register the complaint and initiate an investigation. On Friday, police arrived at the Pereira residence to conduct the investigation. What's concerning is that the theft happened just 30 meters from the police station. हांव आसा आमोणा केपें भागाक आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयता डॅनविल पेरेरा हेजें घर आसा 3 तारखेक जे रातचे 3 खंय तरी तेंचे जे घराच्या मुखार जे कपेल आसा तितूंतली जे सेंट झेवियर जी मुर्ती आसलेली ती खंय ती चोरयेक गेल्ली आसा आनी तेणी 3 तारखेक कंप्लेन बरयली आनी मागीर जेन्ना तेणी कंप्लेन रजिस्टर करपाक PIक सांगलें तेन्ना खंय तरी PIन सांगलें की आपूण जी जो चोर आसा ताका सोदून काडटलो रजिस्टर करपाची गरज ना पूण आतां पळोवंक शकतात ऑलरेडी 3 दीस जाल्ले आसा खंय तरी हेजे चौकशी जावना म्हणून जे डॅनियल पेरेरा तेणी वचून पोलीस स्टेशनार विचारले तेन्ना मागीर तेजी केस आज रजिस्टर करून पोलीस जे आसा ते मुखाल्ले इन्व्हेस्टिगेशन आसा ते करपा खातीर हांगा येयल्ले आसा आतां मोठो प्रश्न उबो रावता आतां पळोवंक शकता हे डॅनिवेलाचें घर आसा आनी काही अंतराचेर एक 30 मिटराचेर पसून म्हणूंक शकतात केपें पोलीस स्टेशन आसा आतां पोलीस स्टेशनाक तेकोन समज चोरी जावपाक लागल्यो खंय तरी पोलिसाचें जे पेट्रोलिंग जाता तेजे खुबशे प्रश्न उबे रावतात पोलीस स्टेशनाक तेकोन समज चोऱ्यो जावपाक लागल्यो जाल्यार बाकीच्या भागांत कितें जाता आसतलें अशेंय बी खंय तरी चिंतपाची गोश्ट आसा आतां पळोवपाचें हें इंटेन्शनली केलां काय खंय तरी कोणा कडेन चुकोन घडलां हेंय बी पळोवपाची गोश्ट आसा आनी हेजें जें इन्व्हेस्टिगेशन आहा हें केपें पोलीस करतात. आमी 3 तारखेर सांजचे 8 सुमार एक फंक्शनाक आमकां थिंग गेल्ले थंयसान तशी झेवियर मुर्ती आमगेली आहली भितर सो फंक्शनासून एकट्यान पासून आहली 3 तारखेर रातची आनी जेन्ना नेक्स्ट डे 3 o'clock ती ना जाली रातची 3 o'clock सो मॉर्निंग जेन्ना उठली तेन्ना ती मुर्ती ना आहली सो आमकां कळ्ळें ती मिडनायट कोणें चोरून व्हेली म्हणून तेन्ना मागीर हांवें भावा बीन फोन केलो आनी म्हळ्यार पोलीस स्टेशनार कंप्लेन करपाक सो कंप्लेन केली तेन्ना मागीर ते म्हाका म्हणपाक लागले तुमी कंप्लेन करनाका आमी हिंगा पेट्रोलियम करतले कांय गरज ना तशें कांय करपाची सो मागीर हांव येयलो घरा येयले तशें मागीर म्हाका म्हणपाक लागले तुवें FIR कित्याक केलें ना मागीर MLA फोन मारलो एल्टन सराक फोन मारलो तो म्हणपाक लागलो तूं वच आनी FIR कर फुडली कितें म्हणटा आपण फॉलोअप करता म्हणून सो हांवें वचून FIR केलें तशें ते आतां पुलीस येयला हिंगा आनी जें आमगे घर पोलीस स्टेशनार देखून 30 मिटराचें आसा सो इतली लागीं आमगे चोरी जाता जाल्यार तेजे भायर कितली चोरी जाता आसतल्यो एक्शन पुलिसान घेवपा जाय. ओपन आसता दार ओपन आसता आनी तेजे भितर आनी एक फ्रेम आहा तेका आनी एक दारा लॉक आहा ते लॉक तेणें मोडून ती आमगे झेवियर इमाज घेवन तो गेला. आतां कशी आसली ती मुर्ती कितली कॉस्टली आसलेली आनी 12,000 आसली ती ओके आनी त्या टायमार आहलो ती आतां तेजी रेट खबर ना कितली जालो तो म्हळ्यार त्या टायमार 12,000 गेलो ती बेगीन 30 years जालें ते आतां आतां एक लॉक नासलेले एक लॉक लॉक आहा तेका म्हळ्यार चावी नासली आनी ते ओपनूच उरतालें तेन्ना ग्लास साफ करपाक क्लीन करपाक लागून ते ओपन उरता जाल्यार आमगे सुणे रोखडी बुकताय 4-5 सुणे आसताय आमगे कितें ती रोखडी बुकताय त्याचा आवाज ना सुण्याचो बी कांयच आवाज ना आमगे डॅनविल बाबागे घरा कडेन चलपाक जाल्यार सकाळी फुडें खबर की सेंट फ्रांसीस झेवियर आसतालो 30 वर्सां फाटीं सावन तेगे आमी लादवायन करप कितें फंक्शन आसत जाल्यार तेजें पुजा करप कळ्ळें तुका जायते कोतार फेस्तान जायते फेस्त बी कितें सगळ्यांनी सकाळी खबर मेळटा की सेंट फ्रांसीस थिंगा चड डिजपियर जालो गायब जालो हें कितें जाता तें सेंट फ्रांसिसा कित्याक टार्गेट कोताय काय बरें येदे फेस्त जालें कितें सगळें बरे भशेन जालें कित्याक ते छाटला लागले आमगे सांफ्रांस काय छाटला कित्याक लागताय हांव मागता सरकाराक आनी आमगे केपें पुलीस स्टेशन हांव मागता तेजी एक्शन घेवची म्हणून कडक एक्शन घेवची आनी कितें करूंक सोदताय डिवायड करून कोताय आमकां गोंयकारांक आमी गोंयकार एक सगळे हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव एक कोण मत पोट हिंगा कित्याक लागून मत पोटा फूट घालपा आमगेलें. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरव सतरकर.